बेताळवाडो कवळेचो झरो राखून दवरात, कवळेकार मागतात। WID मंत्री सुभाष शिरोडकाराक तशी चीट बरयतले। कवळेचो पंच वांगडी योगेश कवळेकारान सांगला, हो झरो कवळेकारांची तान भागयता, पूण सध्या तो धोक्यांत येयला, थळाव्यांनी सांगले। हो व्हाळ वर्सभर व्हांवता, केन्नाच सुकना। गिमाळ्यान ह्याच झऱ्याचे उदक वापरतात। आता तो संकश्टान आयला, देखून तिगोवन दवरपाची गरज आसा। थळावो पंच वांगडी योगेश कवळेकारान नालो नितळ केला। झर राखपाक जमीन धनियाक NOC दिवपाची विनवणी करतले। गांवकारांनी कवळेच्या उदकाचे साठे आणि झर राखून दवरचे। ऐकात योगेशाक। आज तुम्ही हांगा कित्याक लागून येयल्ले पंच? नमस्कार, हांव पंच वार्ड नंबर 5 योगेश कवळेकर। आणि हो जो नालो आसा तो क्लीन करपाक हांवें घेतला। हो जो नालो आसा तो क्लीन करपाक हांवें घेतला WIDंतल्यान। आणि जशें हांवें तें मशीन हाडून हांगसर तें क्लीन करपाक घेतलें, तशेंच आमकां कळोन येयलें, गांवचे लोक सगळे येयले। आणि हो जो ही जी स्प्रिंग आसा, ही जी झर आसा ती बरी पयलींची आणि 12 म्हयने एक उदक मेळटा हे झरीक। आणि अशें आयकूं येता आतां की हांगा एका टायमार हांगा गणपती पायताले म्हणून। सो खरेंच बरी गजाल आसा। आणि म्हाजो सदांच प्रयत्न आसतलो की जशें तेंचो डिमांड आसा आमच्या गांवच्या लोकांचो सगळ्यांचो की ही झर प्रोटेक्ट करची, कित्याक जेन्ना जेन्ना उदक सुद्दां मेळना त्या टायमार सुद्दां हे झरीचें उदक हांगसरले गांवचे लोक खातात। ही जी झर आसा नॅचरल आसा, हांगा सगळें हळशीक जाल्लें आसा। तो आमकां सारको प्लॅन आउट करून WID डिपार्टमेंटाचे इंजिनियर हाडून JE हाडून दाखोवन ते हांगा कशें आमचें बसता आणि लोकल्सांक घेवन वांगडा कशें तांकां जाय ते प्रमाणे एक प्लॅनिंग आसा म्हाजो करपाचो। बाकी लोकांक सपोर्ट आसा? सगळ्या गांवच्या लोकांचो सपोर्ट आसा, सगळे जाण रेडी आसा। आणि जे तरेन आज हांवें जें हांगसर काम केलां तें पळोवन ते सगळे खूश जाल्ले आसा। आता हेजे खातीर कितें प्रयत्न चालू आसतले? आता हे काम करता जाल्यार NOC जाय पडटा। हय, लोक उदकान कोयर उडोवन प्रदूषण करता, हाका लागून उदकाचो प्रवाह आडावता। थळाव्यांनी खंत उक्तायल्या। कवळेच्या झऱ्याक वखदी गुण आसा। हालींच पंचायत आणि थळाव्यांनी ताची नितळसाण केल्या, अशें थळाव्यांनी सांगले। आमची पयलींची आणि आमी हांगा येवन तोंड धुवप, न्हावप बिवप हांगा करताले। आणि आमचे पयलीं हांगा लोक गणपती सुद्दां पायताले, पूण आतां मातशें ती हें जाल्ल्या कारणान लोक हांगा गणपती बीन आतां पायना। 12 म्हयने उदक व्हांवता। हय, 12 म्हयने हांगा उदक आसता। आणि जर नळ सुद्दां जर बंद पडलो जाल्यार आमचें हें उदक खावपाक मेळटा। तितलें हें उदक सामकें बरें आणि तें सामकें जमनीच्या पोंच्यान येता। आता कितें जावप जाय अशें दिसता तुमकां? आमकां दिसता कितें हांगा बरें मातशें हें करपाचें, निवळचें करपाचें आणि उदक बरे भाशेन तें हें करपाचें, वापरपाक मेळचें लोकांक। वापरपाक मेळटा तशें करपाचें। थोडे लोक हांगा कपडे धुता, हें करता आमचे सगळे गांवचे, तेंचें हांगा बरें जाता। कित्याक नळ ना जाल्यार लोक सगळे हांगा येवन उदक व्हरता सुद्दां घरा। म्हणजे पिवपाचें उदक हें आसा आणि कपडे धुवपाक सुद्दां हांगा मेळटा। आमी सुद्दां हांगा पयलीं न्हाताले हांगा येवन, ताका लागून तें जावपाक जाय। आणि आमचे हे पंच पळय आसा योगेश कवळेकर, तेणें हांगा फुडाकार घेवन हें करचें, म्हणजे तेणें केलांच आणि बरें करचें म्हणून हांव तेजे कडेन मागता। एप्रिल मे म्हयना उदक मेळोंक शकता तुमकां हांगा? हय, आमकां इतले भितर आमकां उदक जाय, उदक मेळटा पळय हें तेणें हें केल्लें आसा आमचें बरें। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार।